आमच्या गोंयांतूच न्हय तर भारतांतल्या कितल्याशाच राज्यांनी साजरो जावपी श्रावणांतलो पयलो सण म्हणजे नागपंचमी। अशें म्हणटात की आमची धर्तरी पृथ्वी शेषाचेर आसा, आमच्या धर्तरेक तोच सांबाळटा। ही जाली पुराणांतली कथा। अजून एक पुराणांतली कथा म्हणजे श्रीकृष्णाक जेन्ना वसुदेव नदींतल्यान व्हरतालो तेन्ना भरपूर पावस पडटालो आनी आदिशेषान प्रकट जावन तांकां आपलो फोंड फुलोवन छत्र दिल्लें। अशें म्हणटात की तेन्नाच्यान नागपंचमी मनयतात। खरें म्हळ्यार नागाक शेतकऱ्याचो मित्र म्हणटात। धान्याची नाशाडी करपी हुंदरांक ते खातात आनी तांकां मान दिवपाक हिंदू संस्कृतीन नागपंचमी हो सण मनयतात। ह्या दिसा शेतकरी शेत नांगरिनात आनी जाणटे लोक सदांच सांगतात की ह्या दिसा झाडां तोडिनात। आमच्या गोंयांत नागाच्यो मातयेच्यो मुर्त्यो करून तांची घराघरांनी पुजा करतात। कांय लोक ह्या दिसा नागाक नैवेद्य म्हणून दूद पिवयतात। कांय जाण तर नागाक धरून 2 दीस उपाशी दवरतात, कारण कांयच ना म्हणून तांणी दूद पिवचें। आनी कांय लोकांक दिसता की ह्या दिसा नागाक दूद पिवप म्हणजे एक पुण्याचें काम। तशें कांय ना। दूद पिवन नाग मरपाक शकता। दूद पिवन नागाच्यो आंतड्यो आनी फुफ्फुस वाट लागता आनी ताचो जीव वचपाक शकता। नागाक दूद विशारी आसता। नाग सदांच बेबकां, उंदीर, पक्षी, सड्डे आनी बारीक जिवाण्यांक खाता। विज्ञानीक दृश्टिकोनांतल्यान हें सिद्धूय केलां। तरी पूण अजून कांय लोक अर्दकुट्या ज्ञानाक लागून सर्पाक दूद पिवयतात। कृपा करून केन्नाच हें काम करूं नाका। तुमकां पडटा जाल्यार हो व्हिडिओ फुडें पावयात, जाका लागून लोक जागृत जातले आनी अशी चूक करचे नात। नागपंचमी बद्दल अजून तुमकां कितें खबर आसा जाल्यार कमेंटान कळयात। व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करून कमेंटान कळयात आनी आउट ऑफ बॉक्स गोवा चॅनल सबस्क्रायब करात। धन्यवाद।